स्तोत्र 9 देव नितीवंत आनी पवित्र म्हूण सुबेदार. सर्वेस्पर राजवट चलयता, राष्ट्रांक येता कळकळो, चेरुबीचेर तो चडून बसता, धरून कांपता. सियोनांत सर्वेस्पर व्हरतो, सगळ्या राष्ट्रां वयर तो श्रेश्ठ व्हरतो. तुज्या थोर आनी भयंकर नांवांची ती वाखाणणी करूं, खरेंच तो पवित्र. नितीचो मोग करपी बलिश्ट राजा तूं, प्रामाणीकपणान तुजें राज स्थापताय. जाकोबाच्या घरांत तूं नीत आनी न्याय चलयताय. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाखाणात, ताच्या पांयासोना मुखार साश्टांगी पडून नमस्कार करात, खरेंच तो पवित्र. ताच्या याजनिकां मदें मोइसेस आनी आरोन आसले, तांचें नांव घेतोल्या मदें सामुएल आसलो. ते ताका उलो मारी आनी तो तांकां जाप दी. कुपांच्या खांब्यांतावन तो तांचे कडेन उलयतालो. ते ताच्यो आज्ञा पाळटाले आनी ताची समूत सांबाळटाले. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं तांकां जाप दितालोय आनी जोरी तांच्या गुन्यांवांक कास्त लायतालोय, तरी देवा, तूं तांकां बक्षितलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाखाणात, ताच्या पवित्र पर्वता मुखार साश्टांगी पडून नमस्कार करात. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र.